मम्मीन सामकी बरी हुमण केला हेजे सुंगटाचे। तितून घातला टमाट घातला, मागीर फ्लावर घातल्या, भेणे घातल्या आणि वो जो टेस्ट आसा न्ही मम्मीच्या हाताचो तो खंयच मेळपाना। हॅलो गायज, वेलकम बॅक। कशी आसा तुम्ही सगळी? आम्ही बी एकदम बेस्ट आसा आणि तुम्ही बी एकदम बेस्टूच आसतली। सो हांव आयला मम्मीगेर, काल आयिल्लें हांव, काल करीश पावून गेलो, मागीर आयज सांजचे वचपाचें। सो म्हटल्यार हांगासर आयज व्हिडिओ करुया। सकाळच्यान काडूना हांवें, आतां दनपार जाली आनी जेवणाचो बी टायम जालो। सो आतां म्हटलें स्टार्ट करुया म्हटलें। सो आतां मम्मीन आयज हांगासर हाडला आमगेर, भावान म्हाजे हाडला आयज बांगडे आनी सुंगटां हाडल्या। सो सुंगटां हुमण केला आनी बांगडे फ्राय केल्या आनी मम्मीन म्हाजे खातीर स्पेशल उकडे तांदळाचें शीत केला। सो आयज मस्त जातलें म्हागेलें जेवण, सामकें मसमशीत म्हणटा पळय तशें। सो तुमकां मागीर हांव म्हाजी प्लेट दाखयता कितें कितें केलां तें। बाबू आयलो आतां स्कुलाच्यान, ताका विचारतालें हांव कितें कितें शिकयलें रे काय म्हणून। कितें शिकयलें रे? 1 2 आनी हे कितें हें? पावसात टिंकल टिंकल आनी हे बावली बावली शिकयलें आनी ट्विंकल ट्विंकल म्हूण पळया। Twinkle, twinkle, little star, I wonder of you are up above the world. I like a diamond in the sky. Very good. आणि शिव कितें शिकयलें गो? हांगा यो पळया, अशें यो, हांगा यो। कितें शिकयलें? आणि म्हूण पळया, मोठ्यान म्हूण। व्हेरी गुड। सो गायज, तुम्ही पळोवपाक शकता म्हाजे खातीर सामकी स्पेशल गोवन, प्युअर गोवन म्हणटा तशी थाली सामकी रेडी करून दिले म्हाका मम्मीन। आनी सगळी रिलेट करताच आसतली, जेन्ना मम्मीगेर येवप म्हटल्यार आमकां सगळें आयतेंच मेळटा जेवण बी, कांयच काम करपाक दिना। सो पळया, मम्मीन सामकी बरी हुमण केला हेजे सुंगटाचे। तितून घातला टमाट घातला, मागीर फ्लावर घातल्या, भेणे घातल्या आणि वो जो टेस्ट आसा न्ही मम्मीच्या हाताचो तो खंयच मेळपाना, खंयच्याच रेस्टॉरंटान मेळपाना। जे म्हाका आतां हें जेवून जे सूख मेळटलें न्ही ते खंयच मेळपाना दिसता। बांगडे फ्राय केल्या आनी स्पेशल म्हाजे खातीर तेणी उकडे तांदळाचें शीत केलां आनी हे पळय कांदो बी दिला म्हाका। हांवें म्हटलें म्हाका टमाट बी नाका गे म्हटलें, सो म्हण तिणें आतां मुद्दम फक्त कांदोच हें करून दिला। सो अशे तरेन म्हाजी थाली आसा रेडी, सामकी गोवन थाली म्हणटा तशी। सो आतां हांव जेवतां आनी म्हाजे कडेन रावपाक जायना तें पळोवन सगळें। सो तुमकां बी रूच आयली आसतली। सो जेवून घेता हांव। सो गायज, म्हाजें जेवण बी जालें, खरेंच हुमण बेस्ट जाल्लें सामकें। आनी तुमकां खबर आसा न्ही, जेन्ना टमाट, भेणे, फ्लावर बी घालता पळय तेन्ना हुमण सामकें बेस्ट जाता। आनी मुळो बी आसपाक जाय, मुळो बी आसल्यारूच बरो टेस्ट येता। आनी आतां तुमकां बाबूक बी हांवें न्हिदयलो, आतां म्हटल्यार वयर येवना, तुमकां कितें दाखयता। तुमकां खबर आसतली डॉक्टर दादा वैद्य, जो आयुर्वेदीक डॉक्टर आसलो, प्रॅक्टिशनर। सो म्हटलें तुमकां म्हटलें तेंचें घर दाखोवया म्हटलें। सो पळया, अशें आसा डॉक्टर दादा वैद्याचें घर। आतां न्ही तें रिनोवेट केलां, पयलू कितें आसलें, पयलू तें फूल नळ्याचें घर आसलें, आतां पत्रे बी घातल्या। आनी न्ही तेंची फॅमिली बी येता हांगासर, चवथ बी आसता न्ही, फेस्टिवल्स आसता तेन्ना, आनी हांगासर तेंची फॅमिली येता आनी चवथीक 1.5 दीस बी गणपती आसता तेंचो आसा। अशें एंट्रन्स तेंचें, आतां तें फूल रिनोवेट केलां। सो म्हटलें तुमकां दाखोवया। रोड आसा बारीकसो, हांगाच सरूच रावंड मारतालें हांव। म्हाका स्कूटर बी कळनासलें न्ही स्टार्टींग, तेन्ना हांव हांगाच शिकलेलें।
सो म्हाका आतां याद जाली हांगासर आयले म्हणटकीर हे बस आनी न्ही आनी हे पळय समाधी बस एंट्रन्स समाधीन वचपाक म्हळ्यार पुजा बी करपाचें आसता न्ही तेका लागून बरें रिनोवेट केला हे बी पेंटींग बी केला पयलीं पेंटींग बी नासलें सो बी अशी आसा आनी तुमकां खबर आसतलो न्ही तेंचो हे बी आसा कितें म्हणटा ते स्टॅच्यू आसा हांगासर फोंडा बस स्टँडार सो गायज आतां हांव भोंवन बी आयलें वयर बी वचोन आयलें रस्त्यार बी घर बी दाखयलें न्ही तुमकां आनी फाटल्यान बी मातशें भोंवलें मम्मीले फुलां बी खंयचीं फुल्ल्या झाडां बी ती सगळीं पयलीं आनी तुमकां दाखोवना कित्याक लास्ट टायम हांवें तुमकां दाखयलें न्ही ऑलरेडी कुळागर बी म्हणून परत आनी दाखोवना सो आतां आयलें हांव घरा आनी मम्मीन आतां म्हाका चाव केल्या चाव आनी दाखयता तुमकां हांव सो ही पळया मम्मीन आतां म्हाका चाव केल्या आतां हांव चाव घेता आनी चावे वांगडा म्हाका दिला पळय लाडू सो मम्मीन लाडू केल्या स्पेशल कितें कितें घातला कितें ग लाडवाक गव्हाचें पीठ बेसन सोय भाजून गव्हाचें पीठ घातला खंय बेसन घातला सोय घातल्या भाजून वेलची पावडर साखर पिठी करून बारीक करून साखर घातल्या पिठी बारीक केल्या मगे ती तूप पडून घातला अशे तरेन मम्मीन केल्या लाडू न्ही लाडू करिशाक खूब आवडटा म्हणून ती स्पेशल करी जावया खातीर करता जावय म्हटल्यार करिशा खातीर म्हाज्या खातीर न्ही म्हाका आतां टेस्ट करपाक दिला आनी तिका खबर आसा न्ही म्हाका गोड चड आवडना म्हणून सो ती म्हाका चड करना करिशाकूच लागून करता ती स्पेशल आनी पयलू सुद्दां केली जाल्यार ताका काडून दवरता मागीर आनी म्हाका मागीर दिता मागीर धाडून बी आनी म्हाका कितें केलां गे आनी म्हाका हें केला तेणी मसालो गरम मसाला घरा होममेड सो ते बी करून दवरले तेणी म्हाका सो आतां ते करून सामके डब्या बी भरून म्हाका दिला वर म्हणून वयतना मागीर विसरत बी जालें म्हणून सो अशें म्हणटा न्ही ती फ्रेज आसा पळय जेन्ना चली आपल्या आवयगेर वयता तेन्ना तेजें बॅग लो आसता आनी जेन्ना परत घोवागेर वयता तेन्ना तेजें बॅग जड जाता म्हणटा पळय तशें तें आनी हें म्हाका सारकें लागता मम्मी म्हाका सगळें कितें कितें मागीर करून दिताच वयता तेन्ना सो आतां हांव लाडू खाता आनी मेळटा तुमकां मागीर सो गायज आतां सामकी सांज जाली 6:30 जाली करिशाक फर्स्टाक गेल्ले हरशी तरी पूण लेट जालो ताका येवपाक आनी सकयल बी येवन तो डायरेक्ट हांव वयरूच येवन रावली मम्मी आनी हांव आनी आतां हांगासर न्हू लागींच चिली मेळटा बरी सो भावान ऑलरेडी बूक करून दवरली कारण न्ही ती रोखडी सोंपता म्हणून तेणी सांगलें 2 काडून दवर म्हणून म्हाका आनी मम्मीक सो आतां तो करिश वयतलो हाडपाक मेळटा हाय किशूक आमच्या येता न्हीद ताता येता रे बा ताता येता ओय ओय तो सामको हॅप्पी जालो डॅडीक पळोवन सो गायज चिली बी जाली आमची कलेक्ट करून म्हाका आनी मम्मी घेतले हांवें 2 सो आतां वयता आमी घरा आनी करिश कितें घातलो रे चिकन आमी घेतला नुस्तें पयलें अशें जाता तेका लागून सेपरेट करपाक पडटा म्हाका तेका आतां हुमण करता आनी भाजी कर भाजी आसा मरे भाजी आसा वयतना घेतलेली वय तेणी काल म्हाका पावपा आयल्लो न्ही तो तेका लागून सो आतां आमी वयता घरा सो आयज म्हाजो फक्त अशेंच मम्मीगेर हांवें कितें केलें कितें खालें अशेंच दाखयलें आनी तुमकां आजचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका मेळ्ळे आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर